येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरतपळचे हेडलायन्स. तारगळे आयुष हॉस्पिटला लागसार आशिल्ल्या मुखेल रस्त्यार भरता पावसाचे उदक, जाका लागून गाडयो चलोवप्यांक आनी चलत वचप्यांक सोंसचे पडटात त्रास. फुडले 7 दीस पावसाची शिरशीर उरतली चालूच. वत पावसाचो खेळ मेळटलो पळोवपाक. IMDन जारी केला येल्लो अलर्ट. एकवीस जुनाक गोंयभर मनयलो आंतरराष्ट्रीय योग दीस. भलायकेची जतनाय घेवपाचेर योग शिक्षकांचो भर. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारात. दारगळ आयुष हॉस्पिटला लागसार आशिल्ल्या मुखेल रस्त्यार उदक व्हांवता. हे सुवातेर गाडयो आनी मुखेल म्हळ्यार ट्रक वेगान धांवतात. देखून थंयसावन चलत वचपी लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. येरादारी वेवस्थापनाच्यो तिस्त्यो वाद्र्यो जाल्यात. फाटली 4-5 वर्सां परिस्थिती जैसे थंय आसा. तशेंच हे सुवातेर अपघात लेगीत घडटात. साबार समस्यांनी घेराव घातिल्ल्या ह्या रस्त्या विशीं विभागाक केन्ना जाग येतली वय, काय अपघात जावपाची परंपरा चालूच उरतली, थळाव्यांक प्रस्न पडला. ही परिस्थिती ट्रक एकटोय आयकना. ट्रक हे दोळे धापून गाडी चलयता. हांगासरच मेजर ऍक्सिडेंट जावन एकटो मेल्लो आणि हांगासर बारीक बारीक कितलेशेच ऍक्सिडेंट जाता. माझ्या फाटल्यान MDR रोड आणि हांगासरल्यान सगळ्यो मोपाच्यो गाडयो वयता. आणि हो जो रस्तो तुमकां दिसता हो रस्तो एअरपोर्टार वचपी रस्तो. आतां वयर ब्रिजा वयल्यान वयता ते गजाल कुशीन, म्हणजे सकयल्यान हांगा जे वयता तेंची कितें परिस्थिती आहा ती पळयात. आतां हे म्हणटा मेन रोड हो आनी ह्या रोडाचेर आतां पावस बी काय ना, पण उदक कितलें भरलेलें आसा तें पळय. आनी आतां गाडी पळयात, तांकां सोयर सुतक अशें कांयच ना. कोण तरी चलत येता, तांकां पडलेलें ना, ते भिजयत चल्ले. बिना पावसा शिवाय हे अशी परिस्थिती. आता पळयत रावा, तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयत रावा कितें कितें परिस्थिती. आणि जेन्ना सकाळचे हांगा आयुष हॉस्पिटल आसा, माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता तें आयुष हॉस्पिटल. सगळे पेशंट येता, कोणाकडे गाडयो आसता कोणाकडे गाडयो नासता, ते चलत वयता. आणि हो स्टॉप आसा तांकां, ह्या स्टॉपार कितें परिस्थिती ती पळया. आणि जर अशें जर जालें जाल्यार कितें ऍक्सिडंट जावचे ना हो प्रश्न पडटा. पण ऍक्सिडंट जाल्या उपरांत मात्र शोक संदेश नाजाल्यार तांकां 5 लाख दिवप हे सरकाराचें चालूच आसा. पण कित्या खातीर ते 5 लाख आमी वगडायता. ते एक 5 लाख जर हांगा जर सारकें जर नियोजनबद्ध जर जायत न्हय जाल्यार सगळो प्रश्न मिटता. सगळें हे उदक आतां पावस नासतना इतलें आसा, म्हणजे पावस आसतना हांगासर कितलें उदक आसतलें हे इमॅजिन करा. आणि जे हो आता ब्रिज बांधला, कोणाक खबर ना हो रस्तो कसो आसा तो. प्रत्येक जाण येता तो फास्ट येता वयता, कोणाकच पडलेले ना, कोणाचे कोणाक भिजून वयता. कोण कामाक वचपाक भायर सरलेले आसता, कोण आपल्या टेन्शनान खंय वचपाक भायर सरलेले आसता. आनी हांगा ते सगळें दिसता, कोणाचे कोणाक पडलेले ना. आणि सरकाराक म्हाका दिसता हेची जाणीवय ना, म्हणजे सेन्सिटिव्हिटी आसपाक जाय ती नाच म्हाका दिसता. आणि डिपार्टमेंटान तर फक्त काय ना, तेंचो लक्ष म्हयन्या दिसा आसता. कारण हे रस्त्यार हे कोण पळयता, PWD एकटो येवन पळयना. हा कितें रस्त्यार जाता ते पळयना, रस्त्यार कितें उदक आसा कितलें उदक आसा हे पळयना. तेका लागून ही परिस्थिती आसा. सगळ्यांची मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन हो प्रश्न सॉल्व करचो. आता हो जागो आसा तो सुकें कोळण म्हणटा थंय. सुक्या कोळणान ही परिस्थिती आयचीच न्हय. फाटली 4-5 वर्सां हे चालू आसा आणि कोणाचोच लक्ष ना. आयुष हॉस्पिटलांतले जे पेशंट येतात, जे आयुष हॉस्पिटलांत कामाक येतात ते हांगा बशीक उबे रावतात. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका सांग, हे आयज तांकां हे रोड क्लियर करपाक किंवा हे उदक दुसरे वाटेन डायवर्ट करपाक तांकां आनी कितलो टायम जालो. हांगा अपघात जाल्या उपरांत एक्सिडंट जाल्या उपरांत वारंवार हांगा एक्सिडंट जायत रावतात पावसाच्या टायमार. कित्याक ह्या उदकाक लागून कोणाकच हांगा सारको रोड दिश्टी पडना. वयल्यान आपली सायड करपाक वयता तर व्हडले गाडी येतात ते आपली स्पीड वयतात आणि अपघात जायत असतात. तेन्ना हेचेर आमदारांनी लक्ष मारपाक जाय आसलो. आमदारान लक्ष मारून हे जे कितें आहा हे तेंच्यांनी
फुल्ली क्लियर करपाक जाय. आयज अपघात जायत आहात, अपघात प्रत्येक वेळार हांगा एक व्हडले इन्सिडेंट जातात तेन्ना हे गोष्टी खातीर हेका पूर्ण विराम जावप. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. गोयात कंत्राटदारांनी 20% बिलो टेंडराचो विषय घेऊन पत्रकार परिषद घेतली. गोयात गाजलेल्या ह्या सर्क्युलराचेर दक्षिण कंत्राटदारांनी घेतिल्ल्या पत्रकार परिषदेक विरोध करून हे कंत्राटदार फावरान काम घेतात अशेंय सांगले. जे आमी सीएमाक वचोन फाटी मेळून जो सर्क्युलर हाडलो 20% बिलो जे काडून उडयले तेजेर आमी डिस्कशन केले आनी त्या सर्क्युलराचेर काडल्यार सीएमान थोडे जे मेजके कॉन्ट्रॅक्टर आहात एक 4-5 जाण बोगडे ते जे पेडण्या जावं फोंड्या जावं मडगांव जावं तेच जाण 4-5 जाण जे मिटींग घेवन जे फेवरेटिजम जो चल्लोलो जो 20% बिलो जे कायदो आसलो तेतूंत जो फावरीन जे कामां घेताले आनी बाकीच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक जे त्रास जाताले ते बंद जाल्ल्या कारणान जो ते सीएमाचेर दबाव हाडूंक सोदतात की ते सर्क्युलर परत घेवपाचें म्हणून. जर सर्क्युलर जर परत घेतलो जाल्यार आमी कोर्टान सुद्दां वचपाची तयारी आमची आसा आनी आमकां खात्री आहा की सीएम हे सर्क्युलर परत घेवचो ना. टेंडर एस्टिमेटेड अमाउंट ऑफ द टेंडर आसता ताज्याकून फक्त 20%च सकयल तूं कोट करूंक शकतालो. म्हणजे 20% बिलोचे रेस्ट्रिक्शन्स आशिल्ले, स्लॅब आशिल्लो तो काड म्हणून, कारण ताज्या खातीर फेवरेटिजम वाडटाली, ताज्या खातीर करप्शन वाडटालें आनी पार्टिसिपेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स हे सामकें कमी जाल्ले आनी गव्हर्मेंट एक्सचेकराक ताजो फटको बसतालो आनी ते सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल. म्हणून आमी सीएमाक मेळिल्ले जो PWD मिनिस्टरूय आसा, PWD मिनिस्टर खातें ताजे कडेन आसा आनी ताणें तें आमचें आयकलें, ताका तें पटलें आनी ताज्या उपरांत तें ताणें सर्क्युलर फाटीं घेतलें की सावथ गोवा जिल्ला पंचायत जी आसा तांणी रेजोल्युशन पास केलां की आमी तें सर्क्युलर मानचें ना. सो हांव सांगूंक सोदतां, कारण हाज्या पयलीं 2005 हे सर्क्युलर विथड्रॉ केल्ले आनी परत 2007 परत ते हाडले, अमलान हाडले. म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की अशा प्रकारचो जर असो प्रकार परत जायत जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, आमी डायरेक्ट कोर्टान वतले, कारण दॅट सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल आनी नोटिंग्सान तेन्नाच्या विजिलन्स सेक्रेटरीन बरयल्लें आसा की कशें तें इलिगल आनी कशें तें आसूंक शकना आनी ताणें तातूंत बरयलां की दीस इज इनोवेशन डन बाय गोवा PWD. म्हणून तो जो आसा तो इलिगल हे आसा, सर्क्युलर आसा आनी आमी ते सांगूंक आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली की आमी कोण जे असले करता तांकां शिटकावणी दिवंक सोदता की तुमी असले करूं नाका, ते इलिगलिटी तुमी करूं नाका. आमी नाल्यार कॉम्पिटिशन कमिशन ऑफ इंडियाक कंप्लेंट करतले आनी तुमकां शेकडो आनी हजार शेकडो रुपयांची फायन पडूंक शकता. जांकां फायदो जातालो, करप्शनाचो जांकां फायदो जातालो ते कॉन्ट्रॅक्टर निश्चितूच आपण कितें तरी प्रयत्न करता आसतले आनी तांणी प्रेस कॉन्फरन्सां घेतिल्ली 2-3 कडेन आनी ते दबाव हाडूंक सोदता. तांचो दबाव हो फॉल ठरतलो, तांच्या दबावाक कोणूच बळी पडपाचो ना. कारण जो मेरेन डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजे कडेन PWD खातें आसा तो मेरेन हे सर्क्युलर कशेंच वचपाचें ना ही आमकां खात्री आसा. पूण ताज्या उपरांत जर कोणें अशें करपाची ट्राय केली जाल्यार आमी मागीर कोर्टान वतले. एक्झॅक्टली हे एक आसा एग्जाम्पल. ना तो कितें म्हणटा, क्वॉलिटी ऑफ वर्क आसा न्ही, आतां कला अकादमीचें काम आसा न्ही, तें टेंडर प्रोसेसान घेवन आशिल्लें, ते डायरेक्ट नॉमिनेट केल्ले आनी हांवूच तो पयलो काडपी ते. कित्याक हांवें तेन्ना काडिल्लें ते भायर की कला अकादमीचें काम नॉमिनेशन बेजिसार 50 कोटीचें काम दिता. इट इज इलिगल. इट इज ऑल्सो इलिगल. ना गेल्या कोर्टान गेल्या ते येतले फुडें केन्ना तरी येतलेच कळ्ळें. कित्याक तशाच केसी खातीर छगन भुजबळ भितर पडिल्लो की तूं बायपास करूंक शकना, ते टेंडरींग प्रोसेस करून तुवें ते वचूंक जाय. पूण कला अकादमीन कितें केलें, एक नवें काडलें नॉमिनेशन बेजीस आनी तांणी डायरेक्ट कला अकादमीचे कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर न करता वर्क ऑर्डर दिल्ल्या. आतां ती ताका बरें एट पार काय कितें दिल्या मरे ती, तो गोंया भायलो ताका ते बॉम्बेच्या एका कॉन्ट्रॅक्टराक दिला, ताका सारक्या रेटीन दिला. पूण कला अकादमीचे आज खंय क्वॉलिटी मेंटेन आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. तुवें आयक्यूब फॅक्टरीत गॅस लिकेज जाली. उजो पालोवपी दळान सुवातेर धांव घेवन धोको पयस केलो.
तेच बरोबर थळाव्यांक सुवाते सावन वचपाचे आवाहन करून लोकांक शिफ्ट केले। पळयात उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान दिल्ली माहिती। तिनांक आमकां कॉल येयले पळय तेजो गॅस लिकेज जाला म्हणून ओके टर्नओवर जाल्ली हांगा पावले ऑफिसर प्रशांत दर्गाकर पावलो हांगा आनी त्यांनी पळयले जाल्यार एम्युनिया गॅस लिकेज आहा सरावंडींग सगळे पोल्युटेड जाल्लेले आसा इमिजिएटली आमी सरावंडींगचे लोक आसा पळय तांकां इव्हॅक्युएट केले हांगातल्यान पयस चला म्हणून सांगले ओके आनी सायमल्टेनियसली आमचे हे जे आसा एम्युनिया आसा एज पर रुल्स एम्युनिया आसा पळय तो डायल्यूट करूं शकता आमी एक करूं शकना पूण मॅक्झिमम तो डायल्यूट करच्या खातीर आमी स्प्रेईंग चालू केलें एक आमकां 20-25 मिनटां लागली हे करपाक डायल्यूट करपाक स्प्रे करपाक आनी मागीर आमी भितर एंट्री जाल्या उपरांत आमचे जे म्हजो क्रू आसा दोग जाण एम्युनिया सूट घालून भितर गेले एम्युनिया आनी क्लोरीन सूट घालून भितर गेले आनी पयले जाल्यार सिलिंडर आसा 350 kg तो सिलिंडर आसा ते सकयल्यान ताजो नॉब जो आसा पळय तो तुटून पडलो सो इमिजिएटली ओनर आसा पळय ताका विचारलें की कितें करूं शकता तो म्हणपाक की आपूण इंजिनियरांक हे केला आपयला इंजिनियर ऑन द वे आसा म्हणून आमी दुसरे आनी कितें पर्याय ना आमच्या कडेन म्हणून डायल्यूट जाता इतलो मॅक्झिमम डायल्यूट जाता असो केलो आनी ऑलमोस्ट आतां एक 90% तो डायल्यूट जाल्लो आसा 10% आतां वास आसा पूण तरी आमची आनी एक गाडी येवपाची आसा तितून आनी सरावंडींग मातशें स्प्रे करतलो सारको टोटल डायल्यूट जालो वास हांगासून गेल्या उपरांत मागीर गाडी जे आहा ते भितर वतली जे आसा म्हापसा आपयला हांवें म्हज्या हायर ऑथॉरिटीक इन्फॉर्म केला की एम्युनिया लिकेज आनी एसकेएम कोड प्रमाणे तेंच्यांनी म्हाका गायड केला की कितें करपाक जाय तें ओके सो ते प्रमाणे हांवें केलां आनी ऑलमोस्ट 90% कंट्रोल जाल्लो आसा ओके गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार। आयज आंतरराष्ट्रीय योग दीस। पुराय गोंयांत योग दीस मनयलो। दर एका सरकारी कार्यालयात शाळांत योग दिसाची सत्रां चालू आसात। पळयात गोंयांत मनयल्लो योग दीस। आयज 11वो इंटरनॅशनल योगा डे आमी सेलेब्रेट करता। तेजी सगळ्यांक हांव उनवनीत परबी दिता आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीक हांव सगळ्यांक चड देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमची योगा क्लास योगा सगळ्यांक 11 वर्सां जाली योगाच्या माध्यमांतल्यान जोडून की सगळ्यांक आमकां हेल्दी लिविंग लायफस्टायली कडेन आमकां मोटिवेट केलें। इंटरनॅशनल योगा डे इज ऑन 21st बट आय अपील टू एवरीवन की योगा हो सदांच प्रॅक्टीस करचो इन स्कूल कॉलेजीस और इवन इन गव्हर्मेंट इंस्टिट्यूशन्स। योगा इज व्हेरी इसेंशियल because in today's hectic world, because it's relaxing
and it gives flexibility to your whole body. योगा के माध्यम से बहुत बड़ी देन हमारे पूर्वजों ने हमें दी और योगा का प्रसारण करने के बारे में हमारे पंतप्रधान जी नरेंद्र मोदी जी इन्होंने पूरी दुनिया को योगा का समर्थन किया। मुझे और हर एक को आता है की योगा करना। आमच्या संस्थेतल्यान KG प्रायमरी हायस्कूल हायर सेकंडरी कॉलेज असे वेगवेगळे युनिट असतात आणि या प्रत्येक युनिटात आज मोठ्या प्रमाणात योग दिन साजरो केलो वता। संवसाराक गावता तेन्ना हेल्थ बरें आसल्यार एक बरे भाशेन आमकां जियेवपाक मेळटा हें आमकां लक्षांत आसपाक जाय। पूण आमचो आतां इतलो फास्ट धांवपळ जाला लायफाक रॅट रेस म्हणून आसा अशें उंदीर धांवता सगळे अशें मनीसूय धांवपाक लागलेलो आसा।
डेच्या निमतान आयज आमच्या मुरगांवा भितर रोज सर्कल ग्राउंडा कडेन योगा डे ऑर्गनायज केल्लो आनी आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसा. ह्या कार्यक्रमात आम्ही पळयता की ज्यापासून आम्ही योग दिन सेलिब्रेट करत आसा योग हळूहळू जो आसा पळय पूर्ण जगान पाविल्लो आसा. आयज आमी पळयता की लागीं लागीं 175 देश जे आसा ते योग दीस आयज मनयता आनी त्याच बरोबर फक्त आयज दिसच मनयना तर आपल्या योग आपल्या दैनंदीन जिवनाचो एक भाग तांच्यांनी केल्लो आसा. आयच्या खेळान हांव सगळ्यांक योग दिसाची खूब खूब शुभेच्छा दिता. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. गोवा ओपन इनोव्हेशन चॅलेंज 2025 मार्केट एक्सेस एक्सपो ग्रँड बॉलरूम ग्रँड हयात बांबोळे हांगा बरोच रंगलो. डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन्स गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान ही खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. पळयात. This platform brings together startups, students, developers, entrepreneurs, corporates and the government agencies to ideate, innovate and impact. Goa has always been known for the sun, sand and sea, and now we have the sun, sand, sea and startups. And today the same spirit is manifesting in technology, design, sustainability and digital transformation. As your Minister for Information Technology, I proudly say that Goa is fast positioning itself as India's creative capital, a place where startups not only build for scale, but build for purpose. Post-pandemic, we have witnessed several companies relocate or expand to Goa across various sectors. Goa has all the ingredients to grow and expand. Let me highlight a few success stories. Visteon, from 15 to 300 employees in just 3 years. Qditch, sports tech pioneers working with BCCI and ICC. Chalo, revolutionizing public transport through e-mobility. Makers Asylum, our friend Vaibhav, trailblazers in experiential learning and open innovation. Turtle Mint, simplifying a startup which is simplifying insurance through digital innovation. Delivery, national logistics leader operating actively from Goa. Goa is not just a tourism destination. We are now on the map of innovations. We are not building just for ourselves. We are building for India. As India heads towards being the third largest economy, Goa is playing its part through the sustainable digital progress and innovation. Every young entrepreneurs, student innovators, and the local business in this room is contributing to Atmanirbhar Bharat. You know, it's very less known that there are so many IT companies who are working internationally, doing best of the best softwares and apps and हे जे म्हणतात पळय हे सगळे चालू आसा. Nobody knows about it. So that awareness is what Goa Technology Association is up to, and we will make that happen. खुबशे फावट अशें जाता 1-2 प्रोजेक्ट फेल गेले सक्सेस मेळोना तर थोडे लोक गिव अप करतात. ताचेर तुमी कशें पळयता? कशें आसा स्टार्टअप म्हणटा तो एक प्रकार जो आसा आतां तो फॅशन जाला पूण स्टार्टअप म्हणटा तो प्रकार जो आसा इट इज एज गुड एज इफ आय से तूं एक रिस्क टेकिंग एबिलिटी समज आसा जाल्यार यू कॅन रियली डू वेरी वेल. सो जेन्ना ते जॉबाक एप्लाय करता खंय सो दे कॅन शो द्या रेटिंग कार्ड टू द HR आनी तांकां एक इजिली अपर हँड मेळटलो ओवर एनी अदर इंटरव्यूवी जो थंय बसला एग्जामीक हेका इंटरव्यू खातीर जॉबा खातीर. I am here at the Goa Open Innovation Challenge where we presented a unique case for the tourism department where we are pitching for smart beach surveillance system through which we can monitor what is happening on the beach. For example, are the shacks in the right place? Goa 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर.
फुडले 7 दीस पावसाची शिरशीर चालूच उरतली. वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. IMDन येल्लो अलर्ट दिला. येता त्या दिसान कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. मळबांत कुपां दाटतली. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 32 ते 24 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. नुस्तेमाऱ्यांक अलर्ट दिला. फुडले 7 दीस पावसाची शिरशिरी. वत पावसाचो खेळ. IMDचो येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावसाची शक्यताय. मळबांत दाटतली कुपां. आयचे तापमान 32 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.